मोगाच्या न्हू थोड्या तेंपा आदीं एक पेपराचेर बरी एक आमचें सगळें दण म्हण हालोवंक येत आसलें आमचे चिन्ह कांपच येत आसलें गडीत पेपरार आयिल्लें तें कितें म्हूण सांगल्यार सकाळीं उठोवन बापय दुये लागीं म्हणालो पयशे दी म्हणून आवय त्या जाल्यार कामाक गेल्या चेडूं PUCच्या परिक्षेक शिकोवंक बसलां खंयच्या गांवांत म्हळ्यार एण्णारपुरा कोलोपुरा एण्णारपुरा तिशीन कोप्पा तेणे एण्णारपुरा त्या जाग्यार चेडूं परिक्षा आयली म्हणून खालें करतालें शिकतालें बापाय आयलो बँकाचो बूक दी चॅक दी बूक दी म्हूण सांगलें चेडवा कडेन चेडूं म्हणालें ना मम्मीन दिवना म्हणालें चेडूं दिना जाल्यार कितें करता पळय म्हणालो ना मम्मी दिवना म्हणालो वो भितर गेलो आनी भायर आयलो परतून म्हणालो ताका हालोवंक अशें बूक दिता की ना बँकाचो बरोवन दिता की ना पयशे काडून दिता की ना तुजे आनी मायचें कोत्ता म्हाका वो घट्ट पियेला पयल्या दिसा राती दुसऱ्या दिसा सकाळीं येवन आवयन पळय ते कश काडून हाडले पयशे तोटान काम कराडले पयशे हाका जाय म्हणालो आनी तिणें खाली तें ना म्हणालें ताचे कडेन आसा चेडवा कडेन आसा ताका शिकाजे नर्स करचे म्हणून आवयन इल्लेले पयशे दवरले पयशे इल्ले आसात आनी चेडवांनी सरताना दिवना चेडवान ना म्हणालें इल्लाप्पा म्हणालें वो गेलो भितर आली कोयत्यान येयलो चेड्याच्या गोमट्याक खातरलें गोमटी हांगा थावन थंय पडली गोमटी खातरले उपरांत पडले उपरांत मागीर लोकांनी परत जावन आयलो वत तुबा मारता बोवा मारतना सगळो लोकांनी परत आयलो मागीर म्हज्या चेडवाक दी म्हणून दुसऱ्या कडेन विचारता वो कुडके गोमटी कित्या ताणें चेडवा जिश्ट मारले काय रे वरवीं आं त्या गडये खाल जालें ताका राग पळय राग म्हळ्यार खरो दिसता गी तो मायक म्हळ्यार दिसता बूक म्हळ्यार दिसता राग म्हळ्यार दिसता गी पळय कसो येवचो तो एक तें घडीत वाचले उपरांत तें पळयलें पेपरार आयिल्लें प्रजावाणीर आयिल्लें त्या झाडा तें हांवें पळयलें म्हज्या उडासाक आसा आनी एक म्हाका ज्या मतींत रागा विशयान तुमकां सांगचें जाल्यार म्हज्या मतींत रिगलें खालें म्हळ्यार आतांय आसा तो भुरगो आयल्या वेळार तांचे दोळे भिजतात म्हजे दोळे भिजतात आतां तो भुरगो व्हड जाला 14 वर्सांचो जाला पयले ल्हान आसतना थावन हाडटालें म्हजे सरचेन ल्हान आसतना थावन तो एक भुरगो बारी लक्षण देवान थोडे चरक्या भुरग्यांक बरें लक्षणाचें मस्त केस आनी परत ताका भुरग्याक बापायन भायर थावन फोन केलें खंय थावन न्यूझीलँड म्हळ्यार खालें आं न्यूझीलँड म्हळ्यार कशी तिशीन एका न्यूझीलँडा वय थंय तो बापूय काम करतालो न्यूझीलँडा थावन आनी थंय थावन फोन केल्ले आवय फोन करचें फोन कर न्हय सारचें उलोवचें खंय आसाय काल आसाय कितें आसाय म्हूण आनी ते एक बऱ्या म्हणटानाच्या कुटुंबांतलें बारी नोबल गर्ल म्हणटा म्हळें बारी एक मनसुगेचें आनी देवबिरांदेचें आनी प्रामाणीक कशें उलयता तशें जियेता आमी थोडे जे उलयता एक आमची जिणी दुसरीच पूण ते कशें उलयता तशें जियेता तशें देखून हें चेडूं बारी बरें पूण ताका डावट कोणाक डावट न्यूझीलँडाच्या आट्टूक डावट कळ्ळें गे आनी आट्टून खाल करचें तें जावन वय तो व्हरल्या खातीर बरो तो शिकपान ती हुशार कामान ती हुशार सगळ्यांत हुशार पूण खाल्यान ते हुशार ना पातयेनींत हुशार ना डावट ताणें खालें केलें सगळो दीस एक दीस तूं आसाय घरांत आसाय गे वय सायबा घरांत तर तूं केजी सरशीन व्हड केजी म्हळ्यार कोण कोल गे केजी सरशीन व्हर आनी तो केजी हालो केजी म्हणटा तें कांय खंय करता म्हळ्यार आनी हांवें बिस्कीट आनी घालची रजेर आयिल्ल्या वेळार वर साहेब येता तो आनी तो थोडा एका सांग तूं घरांत आसाय म्हणून आख्खा दुखलें हें रडलें मस्त रडलें दुखलें म्हाका पातयेन पेट्या पातयेताने पेट्याचे पास न्ही म्हणून तें रडलें मस्त रडलें त्या भितर सरून बसता म्हणटा चरको आयलो मम्मा म्हण खले रे मम्मा म्हण टाप्पा दिलें
ते मारता म्हणटा चरको मामा म्हणलो पळय हांगा फाटीक मारले हांगा पडले कान फुटलो भुरग्याचो भितरलो कान फुटलो आतां चेर कांय करना बोबार घाली चरको मस्कोन पडलो उकोरलें खाणेलें खाऱ्यार घाल धाकट्यार शिवलें सगळें खालें गेलां म्हणना बोबाट घालून गेलां हांवें चेडूं मागीर रडटा आनी खालें करता आनी पडटा काण गेलो आतां चेडो आमी काले उलयल्यार आनी तूं आयकना गुंता हाडे गुंता आतां एक तोंड आनी परत वांकडे आशिल्ले दोळे नाक वांकडे दोळे वांकडे जाल्यार गुल्यार आं सकडी वांकडे गुल्यार म्हूण ओलो सोबीत चोरको आतां 10थांत गेला ओलो हय टॅलंटेड क्लासीन फस्ट पूण उलयतना थोडे आयकना जाल्यार गुंता अशें ह्या कारणांत ह्यातूय आयकता आनी हातूंय मिशीन दवरलां तें काडल्यार वो काणी चलता दोनी कान बॅलन्स जायचे मारले रागान आतां हांव हें म्हणटा हांव कालें करीचें कालें केल्यार देव दिता कालें केल्यार देव दिता म्हाका आतां भांगार घालना आनी कालें घालना आनी कालें घालना आनी कालें घालना दिमी घालता 3 वरां घालता त्या वर्सां जावन केलां पूण काण गेलो कसो काण गेलो काल्या वरवीं काण गेलो हां रागा वरवीं आमच्या वरवीं आमच्या रागा वरवीं आज कालें जालां कुटुंबांत काले तुटल्यात संबंद तुटल्यात रागा वरवीं देखून न्हू राग जावन आसा कितली 7 महापातकां 7 महापातकांतल्या पयल्या महापातकांचें ह्या दिसांनी आमी 7 महापातकां आमकां गोत्ता साजे कली म्हणून इगर्माचें बेश्टें जिवनांत ती ताचे जावन अणावता पळया आमी एक घडी देखून आनी उरल्या दिसांनी एक दिसा एक महापातकाचो आमी उडास हाडचो उरल्या आसात आज पयल्यां काले महापाताक इगर्माचें 2 तरांचीं पथकां कली पथकां ती महापाताक आनी मोंपाताक मोंपाताक आनी महापाताक हे महापातकांतले व्हडले महापाताकींचे नंबर 1 आं आंकार मागीर आं पयले राग पयले राग मागीर आंकार मागीर परवा या आंकार आं कळ्ळें गे पयल्यां खालें म्हळ्यार राग आतां 2 आमी आयकले रागा वरवीं कित्याक आमी राग महापाताक आमच्या देवा ते राग ना देवाचे उतार आयकुया कीर्तन 103 कीर्तन 103 श्लोक 8 आनी 9 सर्वेस्पर दयाळ आनी कुरपाळ सर्वेस्पर आमचो दयाळ आनी कुरपाळ सोंसणीक आनी मोगान भरलेलो सोंसणीक आनी कितलें तुमी किरी करा विसरल्यान तिसारा दुबाय विजा कितें दिवन आमी ताका सकाळी सांजे तिसारा तो सोंसणीक आनी कुरपाळ दयाळ मोवाळ तो सदांकाल आरोप लावचो ना तुमचे लागीं आरोप लावना तशें अशें म्हणून तुमकां आरोप लायना ससनाक राग धरून रावचो आळे ताचेडे राग ना The Lord is compassionate and merciful. The Lord is Englishan bari barya. The Lord is compassionate and merciful. Slow in anger, abounding in love. Slow to anger, abounding in love. Englishan padya. Correct translation padya. Slow to anger. म्हळ्यार कोपके निदान प्रीतिगे प्रधान कळ्ळें की कोपाके तुमी अर्यकांती निदान सांगच्या ती कोपाके निदान प्रीतिगे प्रधान मुखार मोकरच्यान पळय गी स्लो टू एंगर एबाउंडिंग म्हळ्यार दुदाक दूद पळय तापण येताना खाल जाता उजो पालवेन घातल्यार युकत्त फुडें पुस्सोन वत्ता पळय तशें मोगान वत्ता खंय तो पूण रागान निवता खंय तो रागान निवता खंय कळ्ळें गे देखून खेदाळ्या मुडा सोडचे मोगा देव आमचो काकुळदार तो रागाक निदान मोगाक प्रधान वय देखून आमी मुडा सोरया आनी एक मुणयांच्या ग्रंथान 15 अध्याय पयलो श्लोक मुणयांच्या ग्रंथान मोवाळ जाप राग निवळायता कली जाप मोवाळ जाप दिल्यार तुज्या न्हवऱ्याक कितलो राग आयल्यार काल जाता तो निवाळटा पूण कठीण जाप राग साळयता
कठीण झाप राग सळयता. देखून तुज्या न्हवऱ्याक थोड्यांनी म्हणचें ताका नाका राग म्हूण, ताका नाका राग आनी तुका वंटा राग, म्हळ्यार तुजी उतरां तशीं. ताका खोलो राग खंय नाकार आनी तुका तोंडार. उडास तोरी आमी आमचो राग की आम तासो नाका, ताच्या रागा विशयान सड्ड उलोवचें नाका, आमच्या रागा विशयान उलया. देखून आतां देवाचे उतार सांगता बळे तुवें ताणें खालें म्हळ्यार तूं मवाळ जाप दी. तारल्यांक कितें मीठ चड घालाय म्हळ्यार मीठ चड घालूं ना सायबा, तारले तिके चाप्पे आले म्हूण सांग. ह्या दिसाचे चारले चाप्पे देखून इल्ले मिठान भिजात दवरले, मीठ लावन दवरले म्हळ्यार जालें. हाळे तशी मवाळ जाप दिजे तशें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. देखून आतां उडास तोरया सिराकाच्या ग्रंथांत, सिराकाचो ग्रंथ सिराक 20 आनी 7 अध्याय 30 श्लोक 27-30 काले म्हणटा म्हळ्यार देवाचे उतार इल्ले नियाळ करया, मागीर आमी मुखार या. राग आनी क्रोध ह्यो दोनी वस्तू नश्ट्यो. राग आनी क्रोध आपळे वो नश्ट. कोण आपळे राग आसा तांचो बिझनस आनी ते बुडोवन गेल्यात. कोणा कडेन राग आपळे ते मॅनेजर वयर प्रमोशन जावन वयर येवनात. मॅनेजर वयर येवनात राग आसलो. कितें म्हळ्यार एका बँकांत आमी एक हळडेंत आल्या, हांव आनी मग बगेवन फादराब हळडेंत आल्या आनी फादरा म्हाका म्हणालो हांवें सांगलें फादरा बाडे सकट म्हणालें म्हाका क्रिस्तांवचो बँक मॅनेजर येता खंय म्हूण. क्रिस्तांवचो बँक मॅनेजर येता ताका आपयचें आनी खालें करचें, पाणपाड्यांनी कोंबी मारीचें म्हणालो. क्रिस्तांवचो बँक मॅनेजर पाणपाड्यांनी कोंबी खाल्याक परवडलो फादरा बायलो तुमी कांय करूं ना हाका करीचें म्हणालो. मागीर तो आयले लक्षांत ताका आपयलें, पाणपाड्यांनी कोंबी मारली आनी आमी कित्याक म्हळ्यार तो म्हणालो आळ्यांक मस्त दुबळलो का आतां खालें गायो आनी परत दितात खंय इंदिरा विकास पत्र आनी खालें आसा खंय त्या योजना. देखून योजना जावन आमकां इल्लें प्रयोजना म्हूण तांचे योजना कितलीं योजना आयल्यात आमकां प्रयोजना ना. देखून बँक मॅनेजर एक क्लोज जाल्यार आमकां योजना जालें काल जाता, प्रयोजना जाता. वय तशें आतां पळय तो आयलो म्हणालो गाय गोरवां दिवचें म्हणून आनी बँक मॅनेजर आयलो आमकां प्रयोजना सांगलें आनी फादराब गेलो आनी फादराबान वचून समिक्षा काडलें. तांचे कडेन गोठो आसा जे इतलो सेंट जागो आसा जे आनी गोठ्या कडेन अशें आसा जे सकट तें पुरा पळोवन ताचे बरोबर बरोवन हाडून त्या तहसीलदाराची सील घालून 500 कुटुंबांक गायो मेळ्ळ्यो. आनी उरल्या 12 घरांनी गायो मेळटात आनी म्हाताऱ्यांक पिंचिनी मेळटा. पिंचिनी म्हणून आयिल्ल्यान ताका पिंचिनी हें पिंचिनी मेळटा म्हणून फादराब सकाळ जावन पिंचिनी फाटल्यानत गोरवां फाटल्यानत हांगा गरजेन कोण हांव लोकां फाटल्यान. तो बारी आबू सकाळी उठून ताणें लोकांक दोनचें ती पेपर काडून तहसीलदाराची चिरेचें बरा. तें म्हणटाना थंय आमकां खबर मेळ्ळी बँक मॅनेजर ट्रान्सफर म्हणून 3 म्हयन्यांनी. ही खरी गजाल देवा. आमी पाणपाळेकर कोंबी मारली आकाट ही खरी गजाल घेवन ही म्हणून ताका ट्रान्सफर दवले आमी दवरतना फादर आमी हांव बाय सरलो फादर म्हणालो मागा म्हणून. हे देवा कितलीं वर्सां जावन आमी आशें येतल्या ह्या हळडेंत आमचो एक बरो क्रिस्तांव येवन दी मॅनेजर येवन दी म्हणून आयले आसतना 3 म्हयने मात न्ही उरले पुराय येतात येमकुळे 12 म्हयने रावतात न्ही. ही खरी गजाल. 3 म्हयने मागीर आमी विचारलें खाल्याक गी लोकांक विचारलें. ती लक्ष्मीबाई म्हण ती पुसची म्हणाली हांव गुरकुले काले म्हळ्यार आर म्हणजे अल्प ती ऑफिसान जे काम करचे आसली क्लार्क ती क्लार्क हाका सायन जाय म्हणाली. मागीर ती येताली सरियागलेला म्हणून मागीर इल्ली सायन ಒಂದು ಹಾಕಬೇಕಿತ್ತು म्हणून ನೀನು आपण ಹತ್ರ ಹೇಳು म्हणालो खंय एकच बिटी हाका राग आयलो. ताणें तें पळय ताणें एक ग्रूप केलो हाणें रागान ग्रूप केलो आनी हाच्या विरोध उलयली. मागीर इन्स्पेक्शन ती कांय कामूच करनात वो राती बसून करतालो ती करूच करनात. हाच्या रागान ती वट्टूक जाली हाका हाचे विरोध उलयली. ते प्रयत्न आळे हाका भायर गेलो आनी हाका उदाहरणांतल्याडे ट्रान्सफर बिकुंड आसले आतां उदाक ना बिकुंड आसात हो तिशीन बेळ्ळारी तुमी धर्माका पेल्यार येना बिकुंड कोणें मारकोवचे बिकुंडाचे येपटी गेल्लो येना कोणा जाय येणे गोमट्याक न्हिदल्या कडेन बसार येताना कळ्ळें गे. देखून आळे पळया राग खायलें करता पळय आमकां सर्वनाश करता. आतां
उत्पत्ती ग्रंथांत सुरूच्या बूक बायबलाचो उत्पत्ती ग्रंथ 4 अध्याय 5 आणि 6 राग खंय जावन आसा पळया. राग खंय जावन आसा उत्पत्ती पूण कायन आनी ताची बेटवणी ताका मानवाली ना. देवाक मानवाली ना कायनाची आनी आबेला कायनाची बेटवणी. देखून कायनाक कठीण राग आयलो देखून कायनाक कठीण राग आयलो आनी ताचें तोंड बावलें. ताचें तोंड बावलें. तेन्ना सर्वेस्परान कायनाक म्हळें तूं कित्याक रागार जालाय. तूं कित्याक रागार जालाय आनी तुजें तोंड कित्याक बावलां. तुजें तोंड कित्याक बावलां. तूं जर बरें करशी तुंय कित्याक मानवंक नजो. आळे ताणें बेठयली बली देवाक तितलें न्ही ताणें मोगान हिंसून बरी करून बली बेठेची जाली. आबेलान असल्या मेखी शेळी सोदून काळो तिबोण आतली कितले कस काडले ताणें शेळी सोदूंक ताणें बेठयली. आनी कायनान काल बेठयलें पळया ताणें 18 बेठयली. एक दीस म्हाका पाद्राब दाखयता आपुलां आनी लिंबे आपुलां सडवत आपूल हाडल्यांत आनी आपूल हाडली म्हाका दाखयता आनी दिल्यांत देवाक काज दिल्यांत पळया फादर एक हातारलें पाड दुसऱ्यांक हातारलें पाड तिसऱ्यांक हातारलें पाड. म्हाका दिल्ल्यां कडेन दिसता तुमी आज काणीक दिल्ली न्ही खंय त्या आंगडीची फादर मामा दक्काची कितले म्हणालो तो केजीक 1 केजी 180 म्हणालो 180 कोट्टीरा म्हळें दिलें कालें कुसुरलें. पळयलां गे आमी देवाक दिल्या आमी हिंसून पळयतांगी ती आपुलां आमी गुंडावन पळयतांगी ह्यो चूर चेंतल्यार आपुलां भितर गेलीं चेंसून उजो आपुलांक दाळ पळयता चेंसून उजो देखून आतां ताका कुरपूस घालतात. पयलीं माय बाळशी आसताली म्हणजे मांड्या घालताली आतां मांड्याक कुरपूस ना आपुलांक कुरपूस. हांवें काण दवरचें तें पुरा खंय पोट्टू घालून खंय मांड्या घाली हांगी म्हूण शेळीक. देखून आपुलांक खाण येताना तितकेशे गुंडावन पळयचे आमी आमकां नसल्यार नकल वण्णी पाड जाल्यार कांय जाना देवा दिताना काणीक दिताना. पळय देवान ताणें काणीक दिली 18 दिली देवान तें मानवना हाचें तोंड बावलें राग आयलो बावाक जुशित्त मारलें ताणें. कायनान आबेलाक लगाट काडलो मोसराण तुजें ताका मानवता म्हजें कित्याक मानवना तूं वच दिशीन म्हूण लगाट काडलो. पळय आदी मागातावन मनशाकुळ्याच्या संततेच्या सुरेतावन हो रागान केले अणावता आमच्या दोळ्या मुखार आसा. देखून आतां इतलें आयकल्या उपरांत राग खंय थावन येता म्हूण काल एकलो विचारता म्हजे कडेन. रागान येता कुटाम पुरा विंगड जालां आनी हांव आनी म्हजी मिसस कारण म्हणटात आमी कारण वो राग खंय थावन आयलो आमकां वो काल्याक म्हूण तो म्हणटा. आतां रागाक कारण कालें तुमी उडास दवरचें 4 कारणां दिता तीं तुमी कारणां काडल्या जाल्यार ही कठीण पिडे येतावन आमी भायर येता. रागा 4 कारणां 4 reasons फॉर एंगर. रागाक पयलें कारण जावन आसा संगेती कोणार न्ही रागाचें पयलें कारण वय रागाक पयलें कारण जावन आसा भितरले गायी आंतरीक गायी म्हण सांगल्यार त्या भुरग्याक आपण हाडल्या भुरग्याक येदेशे भुरग्यान तें खाण उडयता पिंता वस्तूर पिंता आनी ते रिमोटांनी पुरा फुटयता कितले रिमोट जाले आयदान उडयता इस्काल वचना ती टिचरां कडेन 2-3 इस्कालांत चेंज जाली टिचरां कडेन लढाई काल्याक म्हळ्यार इंजुरी आई उडासोरची आई फस्ट आई कालें तें आई इंजुरी म्हळ्यार गाय कोलो गाय तो गाय काल्याक म्हळ्यार 2 जाणां चेडवां पटापट जल्माली. हे व्हडलें चेडू बरें लक्षण आसा पळोवंक आनी बरें लक्षण आसा बापायच्या मोगाच्या सकडी. दुसरें चेडू आजये बरी आवय गोरीत आजये बरी आवयची आवय काळी म्हळ्यार काळी आनी हे त्या काळ्या आजये बरी आनी आजे काळी जाली जाल्यार कितले गादे तोटांनी केल्लें आजयेन भायर काळी भितर स्ट्रॉंग बारी स्ट्रॉंग ती तिणें पुरा आस्त केल्ली तितली कारबारी. हे चेडू इस्कॉलान बारी हुशार लेक्कान तांणी पुरा बारी हुशार. आमी कालें करचें जालें ताका तूं बारी हुशार म्हूण ताका कोंडाटो करचें जालो आनी कालें म्हणचें तूं कित्याक जल्मालें गो खोळें
खंयचो मापडी व्हरता गो तुका हिंगी उतरां आवयची ते ताचे तो गाय जालें हांव कित्या जल्माली जल्मणूच जालें आळे म्हजो मोग करनात हांव कोण नाकी नाका आळे गाय हांव खाळें म्हाका नाका जालें जेजू नाका म्हाका पळय नाका मागणें म्हूण नांव आळे गाय भितरलो गाय इंजुरी गाय भितरलो वो गाय आसतना खंय गाय आसा थंय दुखा कोणें खालें म्हळें जाल्यार ताका दुखलें जाल्यार ह्या गाय तावन पयल्यांत गाय आसा आतां उतरांचो गाय ठकडत तुका एकच बटी राग येता आतां कळ्ळें की तुमकां राग काल्याक येता म्हणून इंजुरी गाय त्या खालच्या भुरग्याक गाय आतां राग येता भुरग्याक वस्तू उडयता म्हणून आमी काय करता भुरग्याक बसयता उलयता हांव ताचे कडेन उलयता आनी तें सांगता मामान अशें म्हणलें म्हाका अशें म्हणलें म्हूण येवं आमी खंयचो गाय म्हूण सोदून काडटा हांव ताका गाय सोदून काडन तें थॅरपी आसा सायकोथॅरपी म्हणून ते फादर सिप्रियान बार विचार सायकोथॅरपी घडये भितर गूण करता तशें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून तूं सणी तूं आमच्या घराक माठ तूं लक्षण ना म्हणून उजो भुरग्यांक तो गाय तुमी म्हणटात मात्र रागाच्या वेळार भुरगीं सस्ताच्या सस्ता मोतीन दवरतात मोतींतली दूख वचना तोळ स्वप्नांत उठतना राती सगळो दिसी तांकां ती दूख भायर येता आनी शेजाळे राग तांचे तोंड म्हळ्यार ह्या दुखी तावन भायर येता एक आतां दुसरें एक जावन जालें रागाक कारण खंय तावन येता म्हूण ह्या गाया तावन भायर सरता गाया तावन येता कोणाक गायनात तांकां रागत ना पळया कोण दाटो केल्ली भुरगीं पळया तांकां राग आसा की पळया रागत ना आमच्या फादर सिप्रियानाक राग ना म्हणटात कित्या मायन ताका 5 वर्सां उस्क्यार बसयलां 4 वर्सां दूद दिलां मागीर कोणी नात कळ्ळें की तुमी खाले म्हणा ताका आसता वो बूक म्हजो म्हळ्यार वर म्हणटा हांव तशें न्ही वो बूक तुजो न्ही म्हजो म्हणून वणकण येता तो 2 फातर आसा जाल्यार वो फातर म्हजो म्हळ्यार हांव तो फातर कडेन वच खंय लाडाय मागीर फातर ताणें येयलो कळ्ळें की तशें तें कशें म्हळ्यार काळजा भितर कालें ना काळजा भितर कालें ना मोस आसा गी गाय ना आं पळय तशें वय आतां गाय ना काळजा भितर गाय ना देखून आमच्या काळजान चाय जाल्यार इनर हिलींग करता आमी देखून मस्त बटी इनर हिलींग करता हांव देखून गाय असो नजो दुसरें कारण कालें म्हळ्यार फस्ट कालें सुलाब जाता गुड आसतलो फस्ट आई कालें तें इंजुरी सेकंड आई इनजस्टीस आई सेकंड आई इनजस्टीस म्हळ्यार अन्याय आनी एका चरख्याक आमच्या हरशीं हाडलें चरख्याक ताका चरख्याक कालंग म्हळ्यार व्हडल्या चरख्याक इंग्लीश मिडियमांत घालां बरें शिकयतात मागीर 2 वर्सांनी 3 वर्सां आनी एक भुरगो जालो ताका कन्नाड मिडियमाक घालां त्या दाळ काल जाता अन्याय न्ही तो ताका कितें कन्नाड मिडियमाक घाल्यार हांवें कन्नाड मिडियमांत शिकिल्लो पळय गी कन्नड एकल्याक इंग्लीश मिडियम एकल्याक कन्नड मिडियमाक आनी घरा येयल्या लक्षणां तो इंग्लीश मिडियम आनी ताच्यान तुवें उलयचें कन्नड मिडियम भितर कन्नड मिडियम भायर तेशीन आळे तो अन्याय वैगिनी वैगिनी आळे पळय आनी एक मागीर आनी एक चेडूं तें वस्तू वतावन म्हजे उलयना तुमी थंय दुबाय येतात म्हज्या चेडवा मेळा जे तांणी हे जे घरा तें कितें येना तशें अशें पुरा उलयली मागीर हांव गेलो तांच्या घरा थंय गेल्ल्या वेळार म्हळ्यार इसान काडलें कोणी अलेले फलाणे फिरगजीचे एकलो मेळ्ळो तुमच्या फिरगजीचे अलेले बायांक आसा रे वय आसा तसो न्हवरो बँकान काम करता हां वय तर ताका इल्लेशें मेळाचें सांगता गी सांगेत हांव ताजें लगेच बिल्डींग कडेन हांव रावतां सांगता तुमी आयल्यात म्हणून मेळोंक सांगता गी मेळोंक सांगता मागीर आयली ती मिसाक आयली रावली मेळ्ळी म्हाका मागीर उलयलो आळगो तूं वचनाय खंय घरा बाय कित्या बाय वचनाय तूं वचपाक घरा माय आनी पुरा कित्या वसाचें फादर हांवें कित्या वसाचें आमचे कडेन आसा जावंक पुरो आमी दिल्लें जाल्यार हांव मांयक फाटीं दिता आली जागो आसलो
एका पुताक आनी एका दुयेक दिला म्हाका खायेन दिवना हाळे तशें कर नजो तशें कर नजो आसूं दी नासता नसूं दी सोमा वांटे करीजे मागीर चेडवाड सांगचे पुता तुजे कडेन आसा न्ही तुज्या वांट्यान दिलो ताका दी ताचे कडेन सांगाजे ताचे कडेन सांगाजे भुरग्यांक दिताना सोमा वांटे कर दिजे ताच्या आतां मतीन दुखलां म्हळ्यार म्हाका भायर दवरलें म्हजे कडेन सांगो ना एक सोप सांगेतालो मम्मीन हांवें मोग केल्या तांणी केलां गी त्या जाल्यार बांय कोंडूक बोरवेल कोंडूक तोटात हर एकाकी म्हजे पयशे जाय म्हाका आनी म्हज्या न्हवऱ्या दिला आमकां खंय उरबस ना तो जायजे म्हणून पूण माम्मान म्हजे कडेन सोप दिसार येतालो न्ही गे म्हजो वांटो आसा पळय तूं कितें करता दिसार येतालो न्ही 2 वांट्याक रेजिस्टर करून दिला म्हाका दुखता नाका तसल्या कडेन वचूंक तो सांगना हाळे राग पळय आतां कळलो गी राग कसो येता म्हणून इनजस्टीस अन्याय अन्याय हे सेकंड आई आतां थर्ड आई रागाक 4 आई आसात 2 आई जाले फस्ट काले इंजुरी गाय सेकंड इनजस्टीस म्हळ्यार अन्याय आतां तिसऱ्यांक आलें म्हळ्यार इन्वेजन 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 म्हळ्यार वय इन्वेजन म्हळ्यार ते तुमकां सांगता इन्वेजन म्हळ्यार कालें गी म्हणून हां पळया भुरगें बरें शिकताले बरें करनासलें आवय चड बारी मोग आनी एक दीस आवयन कालें केलें ताच्या रुमांत वचून पुरा वमतें उदारें केलें हें कोणाच्या मोगार पडलां गी चेड्याच्यो पोटां आसात गी म्हणून इन्वेजन इन्वेजन म्हळ्यार ताचें प्रायवेसी ताका भुरग्याक प्रायवेसी आवय कोत्ता साजे ताचो स्वभाव चेंज जाला गी नाट्य बदलाल्यात गी उलाणें बदलालां गी भुरग्यां मागण्यांत ते पयल्याचे बरी मागता गी ह्या शिकताना खंय गी पळोवन आसा गी जेवताना शीत काडून खंय वती कोणशा पळयता गी त्या जाळ कोणाच्या मोगार पडला म्हण जाता हें खंय मोगार पडोना कांय ना आवयन दुबाव करचो आनी बापायडे सांगलां म्हाका तसो दुबाव येता म्हूण पळय तांचे चेडूं कांय ताणें खंयची कोणाची फ्रेंडशीप आनी कांय ना देखून चेडवां हट्ट पडलें राग जालें तें आनी ताका कठीण राग आयलो आनी तकली पडापड शिक्षान फाटीं पडलें चेडूं कारण कोणाका आवय बापायनी जागृत आसाजे भुरग्यांचेर गामान दवरिजे पूण तांच्या रुमांत वचून वस्तू रूम ते बुक्स वचचे वयर पंदा करचे पेपर काले घर तुमकां डावट आयलो मात बेश्टें जाल्यार हाळे पळय ताका बेजार जालें चेडवाक म्हज्या रुमांत प्रायवेसी म्हाका प्रायवेसी म्हणली ना गी तें म्हणून तशें मागीर एका चेडवाक कामां येताना ताचो न्हवरो लिपो रावन पळयतालो ऑफिसाडे वचून कितें जालें मागीर एकल्यान सांगलें सी इज युअर हजबंड न्हू तूं येवच्या पयल्यान तो तेणें रावण आसता पर हांवें थंय पळयल्लो म्हणलो ताचो कोलीग तो कारात येता ताच्या येत न्ही ताच्या कारार तूं कित्याक कश काण येताय थोडे फाटी तो आण सोडटा वय तुका हांवें 2-3 फाटी पळयलें तो मुखार येता रावता तूं बसतार येताय गे कोणा सांगत येताय गे पळोवंक ताणें सांगचें तुका शेनवारा तुका शुक्रार सोडटा हांव सोमारा मंगळारा तुवें तो साजे सोमारा मंगळारा बुधवार वसाजे ब्रेस्तार शुक्रार हांव सोडटा म्हणून सद्दां सोडी येता ताका बेश्टें जालें कार काडून येचें आनी मुखार सो रावचें आनी बसतार येताना हें एकल्यान आयलां गे ह्या दुसऱ्याच्या येता गे पळोवंक सोरी धरूंक पळय ताच्या प्रायवेट जिणयेचेर आक्रमण केल्यार इन्वेजन इन्वेजन म्हळ्यार प्रायवेट जिणयेचेर आक्रमण केल्यार राग येता कळ्ळें गे तुमकां देखून कोणाच्या प्रायवेट जिणये वयर तांची प्रायवेसी दवरिजे वय मागीर एकली म्हणाली म्हाका ती म्हजी कुमाद्र फादर आनी पयलीं येतली आतां पूत भायर गेलो कोलो आंकार तिका म्हाका पळयता राग येता म्हूण मागीर हांव गेलो तिचे म्हाका साथ देता ना तिका आंकार येवंक व्हडलो राग तिका व्हडलो आंकार आयला मागीर घरा येताना ना मागीर हांवें विचारलें ती येना गे कालें फादर आमी तिका आतां एनकरेज करना फादर येता आनी पुरा उखोवन पळयता फादर अशें कालें रांदलां कितें केलां आनी फ्रिजान पळोवचें आनी वय थेंपरा करूनच आमी हेरांच्या घरा फ्रिजान कालें केलां कुंडल्यान कालें आसा मडक्यान कालें आसा पळोवचें कितें तांचें प्रायवेसी एक पयलीं आमी बैलाच्या सोंप्यार बसाजे या दुसऱ्या कुडांत बसयल्या जालें मागीर काल जालें ती आनी दितात पयल्यार मात किचनाक वचाचें नातल्यार दुसऱ्यांच्या किचनाक वचूं नजो प्रेज द लॉर्ड
प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आनी ताका दुखता जाल्यार कालें जेवल्यात कालें केलां म्हण आमी विसारून उजो. तुमच्या भुरग्यांक सांगाचे फादरा बाणी मेळ्ळ्या वेळार फादर जेवलो गी फादर नुस्तें खालें. भुरग्यांनी आमच्या कडेन विचारचें गी तें आमचें नुस्तें आनी भुरग्यांनी विचारचें गी. भुरग्यांक कळना. तुमी सांगू झाड पुता फादरा बाडे तें उलोवन उजो. फादरा बाडे काल आसा नुस्तें मांस मसलें आसा गी फादरा बाडे या काल आसा. देवाचें बेसांवां देखून तुमी कालें करचें फादरा बाडे बेसांव दिया फादर म्हणाचें. आनी जेवल्यात की फादर पोट भरलें गी फादर मांस केलें गी फादर विचारचें गी त्या भुरग्यांनी. आनी आवयन आसचें घालचें कूट. तशें भुरग्यांक तुमी सांगाचें कशें कालें कोणा कडेन विचारचें. व्हडां कडेन भुरग्यांनी जेवलो गी तें प्रेसार नजो. तशें जायत तशें. अंकल म्हाका स्टोरी सांग. फादर म्हाका बायबलाची स्टोरी सांग. तें प्रमाणे येत भुरग्यांनी. फादर टीच मी वन इंग्लीश सॉंग संगीत कंतार शिकाय फादर तें प्रमाणे संगीत. जेवलो गी नुस्त्या खालें ल्हान भुरगीं पळय तशें जाल्यार गी दिवया पळय. दुसरें तिसऱ्या तीन आई सांगा पळय म्हाका कारणां रागाक. इंजुरी इनजस्टीस इन्वेजन आनी फोर्थ इंटेंशन. एका पुता चेरक्याक ताणें चेडून पळयलें सक्कडी पळयलें आनी घरांनी परत सांगलें. आनी आवय म्हणल्यार जायत रे पुता जायत रे ताचेडेच जा रे वय. आनी त्या चेडवा तें 4 गूण सोदून काडले. आमी मोगार पडचें गुणांक उडासोरा. मनशान मोगार पडचें गुणांक आनी तो गुलाबाम काडे ताकाल्याक तसो काल्लार ताच्यो पाकळ्यो अश्यो करली पाकळ्यो अश्यो ते प्रमाणे गूण पळोवन आमी गुणांक मोगार पडचें. आनी 4 गूण पळयले. एक कालें म्हळ्यार तें शिक्षण आनी हुशार म्हज्या भुरग्यांक कुटाम आनी पुरा हुशार करता. तें डिसिप्लिन्ड म्हज्या भुरग्यांक बरें ट्रेनींग डिसिप्लीन. तें क्लीन घर क्लीन दवरता. तें फ्रेंडली म्हजे लागीं कुंडली मागीर लागीं हाडे फ्रेंडली तशें फ्रेंडली तर कळ्ळें न्ही तुमकां तशें म्हणून. मागीर कल गूण त्या चेडवाचें ताणें सांगलें फ्रेंड. मागीर तो गॉडली तें चेडूं गॉडली फ्रेंडली आनी गॉडली म्हळ्यार कालें गॉड केलां गे ये ना मागण्यांत हुशार देवोत गॉडली. ही गॉडल्यांनी घर बांदून हाडचें कुटाम बांदून हाडचें. कश्टान पडल्या वेळार साकरी करची गॉडली. आमी एक नवरो कॅन्सर जावन लिव्हराचें तुमकां गोत्तू ना काले लिव्हर कॅन्सर म्हूण तें जाल्ल्यांक बगुल्या मात दुस्माना दिनाका म्हणाय मागचें. ती दूख ते वळवळे नित्राण आड आनी कात उरता. आमी गेल्ले तो वळवळटा अशें दोळ्या काडून इतलें पुरो केलां व्हडलें घर बांदलां इतलें भायर गांवांत वचोन तें पेट्रोल असो खाली वचोन ताच्या तोंडान पुरो हें लिव्हराचें हें कॅन्सर जालां. आनी तो न्हिदला अशें देवाचें दीस काडटा सोंसूं जायना वखदां व्हडली मरची मॉर्फीन वखदां आनी पुरो घाल्यांत मॉर्फीन आनी पुरो घाल्यांत. मॉर्फीन म्हळ्यार लगाड काडचें मॉर्फीन वखदां घाल्यांत. आनी बायल हांव करता सोदता खंय गो लिपस्टीक खंय गेलें गो लिपस्टीक खंय तिचे लिपस्टीक बॅगान थालें खंय पडलां खंय तें आनी सगळीं जाणां लिपस्टीक सोदतात. पळया देवत तुमी लिपस्टीक घाल्ली म्हळ्यार हें मागणें त्या जर कोणी जाल्यार हात वयर घाल मागणें करता जाली ही लिपस्टीक भुरगीं पुरो लिपस्टीक तशें देखून देवोत जायचें देवोत देखून गॉडली म्हूण सांगून जालें. मागीर तशें म्हाका तशें मागीर दुसरें मागीर मरता म्हणसर तें म्हाका पळयता म्हजो मोग करता मरता म्हणसर म्हाका पळयता. ताचें ती चेडवा तें ताका बगलें हें चेडूं म्हाका मरता म्हणसर पळयता म्हणून तशें. मागीर तें फेथफूल कसलें फूल तें गुलाबाचें फूल देसमीचें फूल ह्या फुलाच्या वयलें फूल आसा कसलें फूल तें फेथफूल म्हळ्यार विश्वासी. कितले चरके येवन दी कहलीं कारां येवन दी कहले कोट घालून दी कहले बूट घालून दी ते लागी आयल्यार हें घालता तांकां कोट घाल्ल्याक कोट बूट घाल्ल्याक हें लागी आयल्यार कोट घालता. तो विश्वासी चेडूं हें भुरगें फेथफूल कळ्ळें तुमकां. मागीर रेस्पॉन्सिबल
वय सकाळीं भुरग्यांक उठयता 8 वरार ब्रेकफास्ट येता 8:30 इस्काला व्हरून सोडटा 2 पारां रांदता आनी टी व्ही पळोवन चितली 2 पारां मात इल्लीशी आनी संजे करता रेस्पॉन्सिबल कळ्ळें न्ही तुमकां मागीर एनकरेज करता म्हाका हांव काजार माटवा वचून इल्लें डान्स केल्यार आळे बा तूं डान्स करतलो रे मा आनी इल्लें बरें कर मा तूं डान्स कर मा हांव पळयतां तूं डान्स कर थोडी म्हणटात तूं काय डान्स करताय बेश्टें बुट्स तुजे अशें गुंतले नाका तूं डान्स करनाका हे पॅन्ट मडल्या बरी दिसता तुका पावर न्ही त्यो करून दी राजू संजू आनी मंजू करून दी तुका आनी म्हाका न्ही आमी योगेत बसून पळया ते म्हणचे बायलेन ते म्हणचे काजार मटन 2 स्टेप घाल 2 स्टेप घाल म्हणजे एनकरेज करीचे न्हवऱ्यान बायले सांग येपता या डान्स करया म्हणायचे आनी डान्स करीचे काजार माट वेचे घालायचे डान्स करूंक नातल्या अर्द्यांक काजार मात पदसिप्ल्यान बसले कशें अशें प्रकर्ता कोत्ताय हय थोडे फावटी ताचे म्हाकाय पडटा अशें देखून आमी तो आळे काजार माटो उरल्या कडेन पुराव ताचे वट्ट बसता काजार माटोवन पयस बसचे अशें मागीर कोण हांवें पळयलें पाप सायबाक वाते गणांत भुरगीं पुरा डान्स करतात आनी पाप सायब अशें करता पाप सायब हळे तशेंच केदाळे संभ्रमांत आमी वांटो घेजे प्रेज द लॉर्ड वय मागीर आनी एक ताणें म्हळें चेरक्यान म्हाका काल्याक रे तूं ताचे कडेन कित्याक इतलें रडटाय रे तुका दुसरें पळयता म्हणाने रे तांणी नाका फादर कित्याक म्हळ्यार त्या भुरग्या त्या चेडवा ते हांवें पळयलें ते म्हज्या खातीर कितली दूख सोसूंक रेडी आहा म्हूण दूख सोंसता म्हूण कली दूख सोंसता कायल्यांक खाजार जालाय त्या चेड्या वट्टूच तासाय घरातूं येनाय ताचे वट्टू सगळी एक चपाती करताय एक दीस पुरी करताय एक दीस भाजी करताय आनी एक दीस पोडी करताय आनी तूं आसाय ती घरा कितें येनाय गो ये गो म्हूण तुवें पिशें जालाय तूं मांगा अशें म्हळ्यार चेडू कितली ताणी उतरां म्हळ्यार दूख सोंसता न्हवऱ्या खातीर दूख सोंसता आज कितलीं जाणां आमी दूख सोंसूंक रेडी आहा तूं घरा येनाय म्हटल्यार सांग भायसरल्यान दवल्या हांव न्हवऱ्या खातीर व्हंकलेन दूख सोंसिजे व्हंकले खातीर न्हवऱ्यान दूख सोंसिजे थले मात करेक्ट चेडू न्हवऱ्या खातीर आतां कितली चेडवां दूख सोंसूंक रेडी आहात व्हंकले खातीर कितलो न्हवरो दूख सोंसूंक रेडी आहा कोणी कालें म्हणून दी व्हंकले खातीर म्हूण इतलें बरें पळयलें चेडवाचें ओलें बरें चेडू म्हूण ताका बगलें हे गूण ताणें धरले ताचे चेडू जावन आनी ताचे कडेन जाता म्हणलो कोणें सांगलें ताका वय आनी भयणीन येवन घरा सांगलें मामा आळे म्हजो न्हवऱ्याच्या कुटुंबाच्यांनी सांगलें तांच्या घरा नेबारांक थंय आनी तें चेडूं प्रेजनाक मामा जावन जो म्हूण आनी आतां आवय बापय भयण भोवजी सगळे विरोध आका काजर जावं सोडनात आनी सांगलें एक चेडूं एकच एक समांत न्ही समानय म्हजेरशीन आयली हांवें मॅसेज बरी आयली मॅसेज मागीर चेड्या आतां त्या भयणी कडेन उलोवंक तूं ताका म्हणून येना भयणी कडेन तुवें आडयलें म्हणून आडपाय दिलोय तुवें एक दाखया सोदून काण दाखया प्रूव करा म्हळ्यार एक प्रूव करनात कोणेक सांगलें म्हणून दवरल्यांत तशें कळ्ळें गे तुमकां देखून चेरक्याक राग आयलो देखून आड पाय दिलो आड पाय बरें करता म्हणटाना आड पाय दिल्यार बरें करतना आड पाय दिल्यार राग खंयतांतलो येता आतां 4 कारणां कळ्ळीं गे 4 कारणां ह्यात 4 कारणांत हांव राग येवचो भायर न्ही कोलो तुमचो राग पळया खंय जावन आयलो ह्या 4रांचेर काराक 4 टायरां पळय ही आमच्या जिणेच्या रागाक 4 टायरां ही जर तर आमच्या थंय नात काही आमकां राग येना हांवें मस्त जाणां इटेलीन आनी पुरा पळय थोड्यांक रागत येना ते इटेलीकार कळली गे तांचे म्हाका विशेश हांवें सड्डो लोकां पळयले ते इटेली रागत येना तांकां मागीर पळयतना ल्हानपण आवय ती शिकपी पळय भुरग्याक इंजुरी करनात कोंडाटो करतात ते पयल्यान भुरगीं नात भुरग्यां म्हणल्यार सार माणीक भुरग्याक रागत ना ताचे कडेन दुखत ना भितर खरी उतरां नात भितर दुसरें इनजस्टीस ना भुरग्याक बरें शिकयता वड करता इनजस्टीस ना थर्ड इन्वेजन ताचे प्रायवेसीक आनी कांय भुरगे म्हजे बरें ताका जबाबदारी आसा कांय फाट करना ते म्हणटात पातयेनी आसा भुरग्याचेर आनी इंटेंशन ते भुरग्यांक खायलें करता म्हळ्यार प्रोत्साहन दिता करपता बरें करताय म्हूण देखून रागत ना तांकां रागत ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जेजूक ताणीं कितें कितें म्हळ्यार कुर्सातांव देव म्हळ्यार आनी कालें जेजू म्हणटा बापा तांकां बक्षी म्हणून जेजूच्या काळजार रागत ना
कित्याक म्हळ्यार मरयेन जेजूक दुखोवंक तूं ना, जेजूक दुखोवना मरयेन, भितर दुखना, इंजुरी ना, इंजस्टीस अन्याय करूं ना मरयेन, कळलें ताका खालें म्हणूना. तिसऱ्यांक खालें म्हळ्यार मरयेन जेजू थंय गेलो हांगा गेलो कांय आडपाय गेलो ना, त्या हळडेन तेतान वचोंक सोडलें, ह्या हळडेन तो शिकोवन दितना उंडे म्हण वांटून दितना वांटून दी पळय तांकां दी बिरमोत बूक केल्यान ते हाडे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. आतां काल एकलो म्हणालो कावन्सिलींग आयल्या वेळार राग येता पदर आनी एकच पटी तो नाकाच्या तुजयेर आसा ताका राग. हांवें जियोवचें कशें म्हाका जायना फादर म्हाका जायना म्हणाली ती. नाकाच्या तुजेरा एकच पटी तो पेट्टा खंय, एकच पटी पेट्टा खंय. तर तो एकच पटी पेटचो कसो? राग नाकाच्या तुजेर येवन एकच पटी पेटचो कसो? एकच पटी पेट्टा म्हळ्यार कालें नाकाच्या तुजेर आसा म्हळ्यार आतां उज्याक चिमणे तेल घाल्यार कान जाता, उज्याक चिमणे तेल घाल्यार कान जाता, एकच पटी बग्ग जाता न्ही गे, बग्ग जाता. काल्यां घाल्यार चिमणे तेल घाल्यार ताच्या बदला इल्लें डिझेल घाल्यार आणखी बग्ग जाता. ताच्याक पेट्रोल घाल्याक एकच पटी वयर येता पेट्रोल घाल्यार इल्लेच्या हाका. ताच्याक हांवें सल्फर घाल्यार, सल्फर म्हणलें तें घाल्यार पासून एकच पटी येता. कित्या हें वेगवर्धका, कालेवर्धका वेगवर्धका, उज्याचें वेगवर्धका. डिले जावचे बदला लेट जावचे बदला वेगगीन जाता वेगवर्धका. इंग्लिशांत ताका कॅटालिस्ट म्हणटात, कॅटालिस्ट, कॅटालिस्ट वेगवर्धका कॅटालिस्ट. कॅटालिस्ट म्हळ्यार कालें तिके लेट जावचें जालें येगगीन जाता. पळय राणीन मागीर उजो घालतली, एका कट्टेन वस्तू दवरतली, ताका इल्लें चिमणे तेल घालतली, उजो दिताली आनी पक्क धरलो उजो आनी त्या कोलयेक लांकडा धरलो सोर म्हणा उजो धरतालो. कॅटालिस्ट, कॅटालिस्ट. आमच्या भितर राग आसा, इंजुरी आसा, इंजस्टीस आसा, इन्वेजन आसा, इंटेन्शन आसा, हाच्या वरवीं आमकां राग आसा भितर. तो एकच पटी पेटचो केदाळा. पेटोवंक 4 कारण आसात उडास दवरचे. केदाळा पेट्टा म्हूण ते आमी सुकयचे, ते सुकयल्यार राग येना. आतां पयलें पेटचें घालें, पयलेंचें कॅटालिस्ट घालें. कोणाच्या काळजान बें आसा पळय ताका राग चड. भिकुरो मनीस आसा पळय ताका बें, आनी रागीश मनशा पळया बें चड. तो धैर्या दिखता न्ही, धैर्य ना ताका. बें बें कोणाक आसा ताका राग चड. भियाच्या मनशाक कठीण राग, बें आसूं नजो, बें आसल्यार राग. बें इज द कॅटालिस्ट. बें आसल्या वरवीं फक्क धरून येता. देखून तुमच्या भुरग्यांचे बें काडीचे. काल आमी सकाळीं 7:30 कोणा बसुल्ल्या राती मुसोर आसलो भुरग्यांक हाडून आयिल्ली. काल रजा भुरग्यांक सडत काल आयिल्ली बें काडूंक. भियेता भियेता म्हूण बें काडूंक. आनी देवान आमकां एक दोगांक देवान वर्ती कृपा दिल्या. खंय खंय वर नाडलें जायनासलें हांगा जाता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. ते भुरग्याक बें खंय जावन आयलें सोदून काडचें, गडयेक ते सोदून काडूंक जाता आमकां. देवान कृपा दिल्या. आतां भुरग्यांक राग तुमकां सांगता न्हू, भुरगीं व्हड जायचे, मॅनेजर जायचे, मॅनेजर तो न्हू MD वयर वयर वचाचें जाल्यार बें काडीचे. पुरा मूळ बें, पुराक मूळ बें. भियाता राग आनी उरलें परत येवचें. बे इज द बेजस, बेज. आतां पोळ्यांचें पीठ बेज, ताचेर सूर्ण घाल्यार परता पळे जाता, दुसरेंच जातात. पीठ पीठत अशेंच बदल्यार पाणपाळे जातात, दट्ट बदल्यार पोळे जातात. पीठ पीठत बेज एकत. तशें बें बेज ताचें तावनूच दुसरें दुसऱ्या भायर येता. उडास चोरा भुरग्यांचे बें काडीचे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. एक बें कॅटाಲಿಸ್ಟ್ ವೇಗವರ್ಧಕ. ಕೋಪವನ್ನು ಬೇಗಗೊಳಿಸುವಂಥ ವೇಗವರ್ಧಕ ಮೊದಲನೇದು ಯಾವುದು? ಮೊದಲದು ಯಾವುದು? ಭಯ, ಬೇ. दुसरें घालें. दुसरें सिच्युएशन. सिच्युएशन, सिच्युएशन म्हळ्यार परिसर. हांवें तुमकां आदले फावटी सांगिल्लें. वय मोग्गूबाई आयली. कोण आयली? मोग्गूबाई. मोग्गूबाई आयली. आमी पाद्रा हांवें सांगलें गेटी कडेन म्हणलें, ये मोग्गूबाई तुजो नवरो येताना कोली तूं अशें अशें तूं केस उगयनातली सोमा. आतां बरें केस म्हणून फुलां मांडले ताई. नवरो आयला तुका भारी हॅप्पी तूं न्ही गे. वय फादर हॅप्पी फादर तो बरो मनीस फादर म्हणाले म्हजे कडेन गेटी कडेन. मागीर बागला कडेन आनी 2 जाण पाद्रा बसात. ही बरी मनीस आमकां मांडासांनी करनाटेली, मांडणी करनाटेली. हांवें म्हळें हांव
ही वयर इलेक्शन म्हाका उडास हांव पर्स सोडून आयलो म्हजी बसता रसोंक आतां पयशे नात पर्स थंय आसा दवलो हांव परतून म्हज्या रुमा येता म्हणून ताका मोग्गूबाई वो थंय पावल्या थंय पाद्रा म्हणालो एकलो रावल्लो पाद्रा म्हणालो ओ मोग्गूबाई तुवें न्हवर आयल्यार मात की फुलां माळची कित्याक न्हवर आयलो मात फुलां माळची म्हणून तुमी आज मात पळयलें फुलां माळूंक तुमकां हाचे भायर हांगी भायर उलयता तुमी पाद्राब तुमकां बसता हांगी एक उलयली ती पाद्राबाग हांवें तितलें म्हळां तिका मोग्गूबाई त्यो फुलां माळ्ळू न्हवर आयल्या तर फुलां माळटाय सोबी दिसताय म्हण हांवें म्हळां त्या पाद्राबान तें म्हळें म्हाका काय म्हणाली असली वय पादो तो बरो मनीस आनी फुलां हाडटा आनी हाडली माळ्ळी म्हणाली थंय कित्या तिका राग आयलो त्या पाद्राबान म्हणटा तिके वयर कित्या राग आयलो हां कित्या राग आयलो म्हळ्यार तिची नणंद थंय पाद्राबाट रावन उलयताली मोग्गूबाईची नंड म्हाका न्हवऱ्यान फुलां दिली म्हणिल्लें पयलीं ती म्हणटात न्हवरो कापणार म्हाका ताका वेता म्हणून आतां पुराय म्हाका ताका वेली म्हणून न्हवऱ्या म्हाका लागलो तिका राग आयलो उतार तेन्ना ताळे सिच्युएशन डिफरंस हांगा सिच्युएशन कोणी नासली थंय हाळे परिसर तो ती आसली नणंद आसली राग येवंक सिच्युएशन कारण जाता थोडे फावटी कळ्ळें गी देखून बेजार करूं नजो थोडे फावटी आमकां राग येना थोडे फावटी राग येता सिच्युएशन तशें आमी रिणांत आसतना सिच्युएशन दुसरें तेजो जोक्स करूंक आनी प्रवसो नजो खरें सिच्युएशन पळयचें प्रेज द लॉर्ड परिस्थिती आसा तिसरें राग भयंकर करसो एकूच बटी राग हाडूं सकाळीं म्हळ्यार थोड्यांक रागच येना म्हाका सडावत राग येना राग येना थोड्यांक येवंकूच येना मस्त जाणां पळयलां तुमकां राग येना कित्याक म्हळ्यार ते राग येवचे हार्मोन्स ग्रंथी कळ्ळें थोडे ग्रंथी आसात हार्मोन्स आसात रागान पेटचेंत त्यो ग्रंथी आमच्या थंय थोड्यां थंय नात थोड्यां थंय आसात वय कोणाच्या मांयच्या रक्तांत ह्यो रागाच्यो ग्रंथी नात गी ती सूण बागी तिका कूल थंडा कूल थंडा बारीकशे रात थोड्या मांयच्या रक्तांत ह्यो ग्रंथी भरल्यात गे थंय बाकी थोड्या मांयच्या रक्तांत पोटांत ह्यो ग्रंथी भरल्यात गे गारा सगळो दिसी तंती तोपची तंती उठ्ठा बसता राग थोड्या चेडवांच्या सुणांच्या रक्तांत इतल्यो ह्यो ग्रंथी भरल्यात गे घरांत परत तंती सांजेर वांती तशें कळ्ळें गे आनी चवथें कॅटालिस्ट वेगवर्धका 4 वेगवर्धका चवथें वेगवर्धका काय भितरलो गाय भुरग्यांक आमी गाय करता जल्मालें कित्याक गो तूं खाळें गो तूं उपकारा पडना गो तूं खाले प्रेजना गो अशीं उतरां म्हणीन जाल्यार त्या भुरग्या त्या जिणेंत आमी घालून दवरली रागासो देंवसार त्या भुरग्याच्या काळजान घालो तें भुरगें वयर येना राग आसलो मनीस बायबल सांगता जिणेंत वयर येना एका अंतरांतल्या एका अंतर पडोवन चलता तशें आतां 4 वेगवर्धका सगळ्या पळया कॅटालिस्ट सांगा पळया परिसर हार्मोन्स ग्रंथी गायी हाडे उडास करून बारी हुशार तुमी खरी बारी हुशार तशें आतां राग काडचो कसो म्हणून पळया राग आयलो म्हण्या तो काडी जाता राग काडचो 4 सुखी वाटो आसात त्या वाटांक आमी वचोन जो सूख तरान राग काडचो देखून हें आज मुगदाय जे जालें काणयो चड जाल्यो परवांच्यान पळया सुखी रितीन काडच्यो कश्यो गी म्हणून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया